गीत घेऊया पेज 15, 829. I sorves paracha mandiran anondan bitu soruya diso aitso amche porbetso nowe git rotsun gavuya sor amche tale ektai korun soto sanula soruya kushi boron amchi kalsa dewak wordwik moima nirantori diuya Alleluia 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 Alleluia. तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. तुकाय देव कृपा दिवं. आयचे हे मीस रायल मार्क पिंटो हाचे पासत म्हूण भेटोवया. देवाची कृपा सदांच ताचेर आसूं म्हूण तसोच आयज आपलो जल्माचो दीस साजरो करता. देवाचे शुभम आशिर्वादान सदांच देवाच्या उतरा प्रमाणे उजवाडान ती पावलां फुडें मारूंक म्हूण देवाची कृपा आनी आशिर्वाद ताचे पासत ह्या मिसा बलिदानान आमी मागुया. आनी आतां ह्या मिसान भितर सरून आमी वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, गोंया डायसिसान आयज भाग्यवंत जुजैवाज हाची परब म्हूण आमी समरमता. तो एके भाशेन गोंयान जल्मलो पूण देवाचें उतर आनी शुभ वर्तमान सदांच परगट करूंक मँगलोर आनी श्रीलंकेन तो वावुरलो. देव वेगवेगळ्या मनशांक वेगवेगळ्या सुवातेर आनी वेगवेगळ्या काळार तो विचून म्हूण काडटा आपले जे सुरू केल्ले कर्तव्य आनी काम फुडें व्हरूंक म्हूण. तशेंच आमच्या जिवितान ह्या संवसारान जेन्ना आमी वावुरता देवाची कृपा आनी आशिर्वाद सदांच आमकां म्हूण मेळटा. भाग्यवंत जुजैवाजान देवाचो ताळो आपल्या जिवितान जो उलो मारतलो तें आयकून देवाचे उतर फुडें व्हरूंक तो फुडें म्हूण सरलो. तशेंच ल्हानपणा पासुनूच काल्तेकायेन भावार्थान आनी विश्वासान रावून तो सदांच म्हूण वावुरतालो. जे भाशेन जेजू एके भाशेन जी गरीब मनशां जावन आसली तांकां शुभ वर्तमान परगट करूंक येयलो, तसोच तो काल्तेकायेन रावून देवाचें उतर सदांच तें दुसऱ्यांक म्हूण दिलें. देवाचो मोग आपले सेवे चाकरी वरवीं दाखोवन सगळ्यांक परतून देवा सरशी हाडूंक तो वावुरतालो आनी ते पासत मनशां ताचेर भावार्थ विश्वास दवरून ताचे विणवणेन मागणी करून तांकां देवाची कृपा आनी आशिर्वाद मेळटली. तशेंच आमच्या जिवितान जेन्ना आमी मागणी करता आमकां कांयच फावो जायना. बरेच फावट आमचो भावार्थ उणो जावन आमी वेगवेगळ्या सांत भक्तांक लागीं मागता. तशेंच हे मिसा बलिदानान आतां आमी वांटो घेता तेन्ना भाग्यवंत जुजैवाजा वरवीं ताची कृपा सदांच आमच्या कुटुंबाचेर आसूंक शांतीन आनी एकवटून आमी सदांच रावूंक म्हूण देवाची कृपा आनी आशिर्वाद मागून मिसान फुडें म्हूण आमी वचुया. तशेंच आमचे सगळे पातकांचो उगडास धरून आतां आमी सगळीं म्हणया. हांव पातकी सोपवेदात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारूंक सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सौम्या काकलो
प्रार्थूया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, तूं भावार्थाचो उजवाड आनी आत्म्यांचो गवळी तुज्या शेळयेंक उतरान चलोवंक आनी देखीन चलोवंक भाग्यवंत जुझेवाजा वरवीं पवित्र सभेक तुवें दिलोय. ताचे विणवणेन ताणें उतरान शिकयला तो भावार्थ सांबाळूंक आनी देखीन दाखयला ती स्वर्गीची वाट धरूंक आमकां फावो कर. आमच्या सौम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव जो पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेरमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जेरमियास हिल्कियाचो पूत यात्निकी गोऱ्यांतलो आनातोत शारांत बेंजामिनाच्या प्रांतांत रावतालो. तांची ही उतरां. सोरेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यांत तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मुचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सोरेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकलो, हांव एक भुरगो. पूण सोरेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटा तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंय तांकां सांग. तांकां भिवूं नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजें सवें हांव आसा. उलयता तो सोरेस्पोर.
तेन्ना सरस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजी उतरां तुज्या तोंडाक हांव घालतां. उमटून आनी मोडून उडोवंक, इबाडूंक आनी भस्म करूंक, नव्यान बांदूंक आनी वंपूंक, सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्याचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. आमचो जबाब जातलो, सगळ्या पोरजांक कळयात, देवाशी कौतीक विस्मिता. म्हणुया, सगळ्या पोरसांक कळयात, देवाची कौतीक विस्मिता. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात, शेकान शेक प्रितुमे वयर देवाक सर्गिता गायात. जबाब, सगळ्या पोरसांक कळयात, देवाची कौतीक विस्मिता. परमेश्वराच्या मनाक गितां गायोना घडात, वयर काडात नांव देवाचें, परगटात तारोन ताचें. जबाब, सगळ्या पोरसांक कळयात, देवाची कौतीक विस्मिता. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजोयात, सगळ्या पोरजांक कळयात, ताची कौतीक विस्मिता. जबाब, सगळ्या पोरसांक कळयात, देवाची कौतीक विस्मिता. पोरजानू आयकात, देवाक नमस्कार करात, परमेश्वराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. जबाब, सगळ्या पोरसांक कळयात, देवाची कौतीक विस्मिता. परमेश्वर एकलोच राजा, राष्ट्रांनू गाजोव सांगात, ताणें थीर केला संस्कार, नितीची ताची राजवट. जबाब, सगळ्या पोरसांक कळयात, देवाची कौतीक विस्मिता. बागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटीवेलें वाचप. बावा भयणीनो, शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हटल्यार म्हाका वडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे कुशीन हें हांव काम करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे कुशे विणे हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता ते हक्क सोडून हांव ते फुकट परगट्टां, तातूंतूच म्हजी मजुरी आसा. सगळ्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगळ्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जालां. असोक्तांक जोडून घेवंक असोक्तां बरोबर हांवूय असोक्त जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन थारोवन जोडून घेवंक हांव सगळ्यांक सोगोट जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy solves pora, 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 वचात आनी सगळ्या लोकांक देसान शिकोयात आनी सदांकाल संवसार सोरो पर्यान हांव तुमचे सांगाता आसा म्हूण सोमी म्हणटा. Soy solves pora, soy solves pora, soy solves pora, soy solves pora, soy solves pora,
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं संत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सौम्या सौम्यान आनीक 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोगरांत आनी त्या सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें म्हूण धाडलें आनी ताणें तांकां म्हणलें पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागात वचात पूण लांगट्यां मदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय दवरात बोक्षे वो भुत्यो वो व्हाण्यो व्हरूंक नाकात आनी वाटेर कोणाकूच होडकी नाकात खंयच्याय नोगरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली ना तर तुमचेशी परत येतली एकाच घरांत रावून तांगेर आसा ते खायात आनी पियात तर वावराड्याक आपलो मुनाशूर फावो घरांनी भोवूंक नाकात आनी खंयच्याय नोगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दीत जाल्यार तुमकां वाडटात ते खायात थंय आसतेत त्या वायटकारांक बरी करात आनी देवाचें राज लागीं पावलां अशें सांगात जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्त प्रितीच्या म्हज्या भावा भयणींनो आयच्या ह्या परबे दिसा आयच्या वाचपांचेर जेन्ना आमी नियाळ म्हूण करता पयले सुवातेर जी मनशां देवाचें उतर आयकतात आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आपले जिवीत प्रमाणीकपणान रावूंक म्हूण प्रयत्न म्हूण करतात सदांच देवाचे आपोवणे तांच्यान आयकूंक म्हूण जाता देव वेगवेगळ्या मनशांक आपले आपोवणे दिता तेच वरवीं देवान जें काम सुरू केलां ह्या संवसारान सुरवाती पासून जी रचना केला ते वरवीं मोगान शांतिकायेन एकवटून रावूंक म्हूण तो सदांच आमकां आपयता आमी सगळीं जावन आसात देवाची आपणायलोली भुरगीं तरी पूण आमच्या मनांतल्या चिंतनांक लागून बरेच फावट आमी ती वाट चुकता आमी आमच्यात अस्तंगी ज्यो चिंतना येतात ते वरवीं आमी रावता आनी ते वरवीं आमी पातकांनी म्हूण पडटा तरी पूण देव आमकां समजून म्हूण घेता ही चिंतना खंयच्यान येतात ते आमकांय जाणो तरी पूण आमी जेन्ना देवाच्या उतोराक कान दिना आनी ह्या चिंतनांचे फाटल्यान म्हूण धांवता आमी देवाचें उतर समजूंक आमच्यान कठीण म्हूण दिश्टी पडटा पूण आयच्या ह्या पयले वाचपान जेरमायास प्रवादी दुसऱ्या देसांनी देवाचें उतर परगट करूंक जल्माक येवच्या आदींच ताका हें उतर मेळ्ळें आनी देवाची कृपा आनी आशिर्वाद ताचेर आसली म्हूण वळखून देवाच्या उतरा प्रमाणे तो वावरलो तशेंच आयचो सांत भाग्यवंत जुझैवास पूण तेन देवाचें उतर आपल्या जिवितान समजून घेवन कितें म्हूण आपणाक सांगता तें कळून फुडें म्हूण सरलो आमच्या जिवितान जर एका मनशांक देवाची आपोवणी मेळ्ळली आसा थोड्यांक एके भाशेन पाद्रीपणान ना तर सिस्टऱ्यो म्हूण जावन देवाचें उतर फुडें व्हरूंक म्हूण तांकां आपोवणें मेळ्ळां तशेंच क्रिस्ती भावार्थी जावन आमकां आमच्या जिवितान जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता पूण आमचें जिवीत जर आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेना तर दुसऱ्यांक तीच देख आमच्यान कशी म्हूण दिवंक जाता आमी उतरांनी मनशांक सांगता पूण बरेच फावट मनशां ते आयकनात कित्याक आमची उतरां आनी आमच्यो करण्यो दोनी मॅच म्हूण जायनात आमी उतरांनी मनशांक एक सांगता पूण आमचें जिवीत तांकां दुसरी देख म्हूण दिता ते पासत जे आमी उतरांनी म्हूण सांबाळता आनी दवरता तेच जर आमच्या जिवितान आमी दाखयता तर मनशां भावार दवरून एक टेस्टिमनी कशी तांकां फावो जाता आनी तेय आपलें जिवीत बदलतात भाग्यवंत जुझैवासान तशेंच करून सगळ्या धर्मांच्या मनशांक एकवटून देवा सरशी म्हूण हाडलो आनी ते पासत आमी ताका संत म्हूण मागता आनी ताच्या विणवणेन जेन्ना आमच्या जिवितान कांयच घडना ताच्या लागीं मागणें करून सदांच ती देवाची कृपा आमकां मेळोंक म्हूण आमी मागणें करता
जर आमी देवाच्या उतराचेर भावार दवरता जे भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळता, देव आमकां सगळ्यांक ह्या संवसारान धाडला, देवानूच धाडला आनी ते पासत देवाचेर पातयेवन देवाची कृपा मेळून ताचो तो उतर आसा ते आमी दुसऱ्यांक दिवंक आमी सदांच वावरूंक म्हूण जाय. तर म्हज्या भावा भयणीनो, जे भाशेन सांत पावल कोरिंतकारांक बरयल्ले चिटीन पूण आमकां उगडास करून म्हूण दिता, देवाचें उतर परगट करपाचें म्हटल्यार एक आमकां भाग म्हूण मेळ्ळा, एक कर्तव्य रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हूण समजून सदांच आमी वावरूंक म्हूण जाय. आनी जेन्ना आमी तें करूंक वावरता आमी देवाची खुशी पाळता. तर ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेता तेन्ना सदांच देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत जिवंक फावो जावंक भाग्यवान जोसेवाजाचे विणवणेन आमी हे उतर आनी हें काम जें आमकां मेळ्ळां, जी रिस्पॉन्सिबिलिटीज आमकां मेळ्ळात ती फुडें व्हरूंक फावो जावं म्हूण देवाची कृपा आनी आशिर्वाद आमी मागुया. आमी सगळीं उबी रावया आनी आमच्या भावार्थाची उच्चारणी करुया. सद मानता देवाक, सोर परवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीन सांबाळलो, आंकवार मारय तांय जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें खूस सोंसले, ताका खुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निगिपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोद परवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, थंय थांव जिव्या आनी मेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आयच्या ह्या परबे दिसा आयची वाचपा सदांच देवाचेर भावार्थ आनी विश्वास दवरून देवाच्या उजवाडान ती पावलां फुडें मारूंक म्हूण आमकां आपयतात. खालतीकायेन आमचें जिवीत देवाच्या उतऱ्या प्रमाणे जिवंक आमकां ती आपयतात. तर आतां आमच्या मनान आमच्या काळजान थोड्यो मागण्यो ज्यो जावन आसात त्यो आमी देवा मुखार म्हूण दवरुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्मानी, पाद्रिनी आनी मोटवाशांनी आपलें मुन्यारपण मोगान चलयतना आपले पोरजेक आनी आपल्याक भेटता तितल्यांकूय देवा उतराचे परगोटणे आनी आपल्या उलोवपावन अदीक आपल्या दिसपट्ट्या जिविताची पोरजोलीत देख तांणी दिवंक आनी हे भाशेन जेजूचे जिवे नमुने जावन आत्मे हुस्क्यान बरोवन जायत्यांक तांणी बापाशी वेची वाट दाखोवंक देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी वडिलांनी नीत आनी सोत सदांच आपले दोल्या मुखार दवरून सेवेत साखरेच्या मनान पोरजेचो परामोस करूंक आनी जी सत्या आपलो धर्म पालूंक आनी आपल्या धर्मीक मुल्यांक साक्षी दिवन दर एका मनशाक दिल्ली आसा ती सत्या मानान राखून दवरूंक आनी तरेकवार धर्म आसल्यारूय ते सगट एकवटाचें कारण जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आयज भाग्यवन जोसेवाज ह्या आमच्या डायोसिसीच्या आस्काऱ्याची दबाजीक परब पाळतना ताचे मजतीन आमचे डायोसिसीचेर भरपूर बापाचो आशिर्वाद देवूं म्हूण भोव करून आत्मीक वाटेन जायतें सुदारप आनी वाड जावंक
चलतले भाग्योन झुजे वाजाचें देवसांव अदीक नेटान फुडें वचून ताचें नांव, ताची ओळख आनी ताची भक्ती आख्ख्या संवसारान विस्तारूंक आनी हे बाबतीन भाग्योन झुजे वाजाची इश्ट इश्टिनी फ्रेंड्स ऑफ सेंट जोसेफ वाज ह्या डायसिजन जम्यांचो वावर सुफोल कोर म्हूण देवा लागीं मागुया. झुजे वाजाक सांत म्हूण परगट केल्यार कांय वर्सां भरतात. ह्या व्हडा संतोशाची खबर आज पासून आमच्या उपकारी काळजांनी मोगान बाळगून दवरलेली आसा. असलोच आशिल्लो संतोश आमच्या गोंयच्या मानवंत पाद्री आग्नेल पुताक विशीं आमकां दी म्हूण ताकाय सांताच्या वर्गांत बेगीनूच भितर काडचो आनी अशें आनीक एक आस्कारी आमकां फावो जावचो म्हूण बापा लागीं मागुया. हे आयचे दबाजीक परबे समयार जायतीं बेसांवां आनी देणी बाकीवन झुजे वाजान देवा लागीं आमचेर समेस्तांचेर मागून घेवंक भोव करून ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांचेर सांकवाले तांच्या गांवचेर तशेंच ताचे सँक्च्युरींत सांकवाले चलतल्या सबार ओत्मीक कार्यावळीचो भरपूर फोल आमकां सगल्यांक मेळूंक आनी ताचेच मजतीन कोविड-19 हे पिडेंतली आमकां बेगीनूच मेकळी कर म्हूण देवा लागीं मागुया. भोव मोगाळ बापा, आमी आतां उत्सार लावन ते मागण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तशेंच आमच्या मनान आमच्या काळजान सगळ्यो ज्यो खाजगी मागणी जावन आसात ती तूं दयेन आयक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत जिवंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. गीत घेवया पेज 46 C 43. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. प्रार्थुया. सर पदवीदारां आनी भोव वर्त्या देवा, तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासाक हो योंद समोरपूण तुजें थोरपण आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपटून तुका उलो मारता. आमच्या गवळ्याक खालते करून तुज्या मोगान जेवंक सासणाची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजा उबारुया, आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवून जुजयवास तुज्या भक्ताच्या मानांक ही परोप समारंभून तुजी पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवून जिवीत आमकां धीर दिता, ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवडायता, ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूता आनी भक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस पोतू, स्वर्ग आनी संवसार भोल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरूंक सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचे हे रगत, पातकाचें भक्षण मेळचें, तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वार उरतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुण परगटुया, तुज्या कुसा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले, देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागवेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकीक वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरान मार्कोस पिंटो आनी आना पियादात हांची काकूत कर. तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन वेलोय. जश्यो पवित्र स्नाना वरवीं ती जेजू बरोबर मेल्यो, तश्योच ताचे बरोबर त्यो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर
आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आकवार मोरये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पती भागवेन जुजय, भाग्यवंत धर्मदूता, भाग्यवंत जुजयवाज आनी सरकाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगातान, त्याच जेजू तायन, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान, सरपदवेदार बापान, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थन आमी सगळीं धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवन, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो खेळ आयज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखांक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन उतरयता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राज वडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सौम्य जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटून सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सौम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी जी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयला ती आमी सगळीं सुभागी. सौम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंन परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतून आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कडसरूंक म्हाका केदीच दिवं नाका. आमेन. गीत घेवया, पेज 49, D6.
प्रार्थुया. सर पदवीदारा देवा, तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या. भाग्यवन जुजेवाजाची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करूंक आनी मोगान आनी शुद्धीन आमच्या भावा भयणींक गरजाच्या पावलान चलोवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. तुजे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पेज 249. गीत U35. तुझे वासा आमच्या बाबा, तुझे पासदार गा मोहिमा, बापाक जेजूक पवित्र आत्म्याक आर्का मोहिमा सासना सासना मोहिमे वोन जाला आमच्या बाबा. साक्षी दिवंक जेजू बावात पसरूं उर्बे बोर आमकां